आमचे फातोर्डाचे एसटी यूथ आयज हे आमच्या गोवा फॉर्वर्डान भितर सरतात देखून मागता सरा लागीन ताका सगळ्यांक बराबर भितर सरून ताका येवकार दिवंक देखून मागता सगळ्यांनी मोठ्यान ताळे मारून येवकार दिवंक आमचो यूथ फातोर्डेचो. आयज हो आमचो फातोर्डाचो यूथ जो आसा तो गोवा फॉर्ड पक्षान भितर सरता आनी आमचो प्रेसिडेंट बाब विजय सरदेसाय तांकां सगळ्यांक मागीर मोगान येवकार करता. देखून मागता ताळ्याचो आवाज मातसो मोठ्यान जावं दी. सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारच्यो कित्याक आमचेच भुरगे ते. ताळयो कंटिन्युअस दी मोठ्यान जावं दी कित्याक आमगेले ते चेडे आनी चेडवां तुमगलीच. देखून म्हाका सगळे आवय बापाय लागीं तांकां मोठ्यान ताळे मारून येवकार दिवंक हे आमच्या पक्षाक. सगळे युथा लागीं मागता तुमी खंय तरी बसका घेवंक. पूण आयज आमकां पळोवन एक उमेद जाली आनी जे कोण म्हणटात एसटी ते बीजेपीन भितर सरतात म्हणून तांकां एक व्हडलो एक आयज शॉक लागतलो कित्याक आमचो हो यूथ आख्खो आमचो फातोर्डेचो यूथ आयज आमच्या गोवा फॉर्वर्डान भितर सरता आनी एक बरी गजाल आनी खुशालकायेची खबर कित्याक लोकांचे कानार तुमी घेवचे न्हय. भुरगे हांगासर धांवता तुय वयता ते एक रुमर्स बिस्तोच हे पार्टेचे आमचे नांव पिड्यार करूंक. देखून मागता तुमी सगळ्यांनी चतूर रावचे आनी सगळ्यांनी एक जावन आमी हे पावटी आमच्या सराक बरे भोव मतांनी ताका निवडून धाडचो आनी आमच्या गोंयचो सीएम तो जावचो होच एक आमचो आंवडो. मागता सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो एक पावट. आनीक हांव मागता बाब पिटर फेर्नांडीस हाचे लागीं सगळ्यांक हांगासर येवकार दिवं. फातोर्डा मूळ गोंयकाराचो एकवट आयज आमी मेळावो हो दवरिल्लो सगळे आमचे फातोर्डाचे एसटी लोकां खातीर. आनी हाचो हेतू म्हटल्यार एकूच आमची मूळ गोंयकार आमी एकठांयला आनी एकठांय आसा म्हूण दाखोवंक. आयज आमचे मदें ह्या फंक्शनाक हाजीर आसा आमचो फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय आनीक आमची भावा भयणां. आयज तुमकां हांव येवकार दिता हे मेळावळीक. तेच परी आज खुशाल दिसता ही आमची भुरगीं जे यूथ आमचे सगळे आयज आमकां जॉयन जाता ऑफिशियली तेका लागून आमकां एक उमेद भोगता. तेच परी हो मेळावळो आमी करपाक येवजिल्लें आमचो एकवट आमी करतले म्हणून. जायते आमचे स्किम्स कितें आहा ते आमचे एसटी कम्युनिटीक जे आमी कोत्ता सगळे फॅसिलिटी दिता ती तुमकां खबर आसा. सर आमचो सदांच ताणें ऑफिस तुमकां जे कितें हेल्प सगळे कोणाचें ऑफिस आसचें ना जे आमदाराचें ते भाशेन तुमकां ही फॅसिलिटी आमची फातोर्डात आसा. देखून तुमी युथान भिवपाची कांय गरज ना. तुमी फुडें तुमचो कॅरियर हो दाखोवचो. आनीक आयज आमी मूळ गोंयकार म्हूण आमचे लोक जे रस्ते जे शेतां ते आमच्या लोकांनी हे केल्ले आसा आनी ते आमी फुडें व्हरूंक जाय. तेच भाशेन तुमी पॉलिटिकांक मातशा इंट्रस्ट यूथ जे आमचे आहा ताणें तुमी फुडें येवंक जाय. तुमी फाटीं रावंक शकना. तुमी फुडें आसूंक जाय. सगळे सुवातेर जे तुमी आवय बापायक सांगता रेजिडेंट सर्टिफिकेट हें ते तुमी आतां तुमी फुडें येवन तें करूंक जाय. देखून हांव आशा बाळगिता तुमी हे फुडें वतले म्हणून आनी सगळ्यांक बाय मोगाचो येवकार दिता. सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारच्यो. कार्यक्रम फुडें व्हरतना आमचे मदीं आसा
आमचो फातोर्डेचो एक बरो बिझनेसमॅन, एक बरो कातोरीस आनी आमचो ST समाजाचो एक बरो वावुरपी पी आग्नेलो फेर्नांडीस मागता ताणें आपली 2 उतरां हांगासर सांगप. मागता सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारच्यो पी आग्नेलो फेर्नांडीस हाका. मातशे रशिल्ले आमचे फातोर्डेचे आमदार आनी आमचे गोंय राज्याचे आदले डेप्युटी CM श्री विजय सरदेसाय आनी सगळे म्हजे भाव आनी भयणो आनी तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज हांव येता. पिटरान म्हाका काल फोन केलो आनी म्हणूंक लागलो 2 उतरां उलय उदरगतीचेर फातोर्डांत जें उदरगत जाल्या ताचेर. इश्टानो, आमच्या फातोर्डांत जी उदरगत जाल्या ती हांवें तुमकां सांगची गरज ना. नदर मारल्यार तुमकां दिसून येता सगळे कडेन आयज फातोर्डा नितळ आनी चकचकीत दिसता. रस्ते सगळे लांब आनी रुंद आसात, आमकां बरे फुटपाथ आसात, आमकां बरे ड्रेनेजीस आसात आनी हे सगळे आमकां हांगासर फातोर्डेकारांक घडून हाडलां करून दिलां तें जावन आसा बाब विजय सरदेसायान. म्हाका एक उगडास येता, फाटल्या 12 ते 13 वर्सां आदीं अशीच फातोर्डा PWD ऑफिसाच्या मुखल्यान एक बाश आउट ऑफ रोड गेली आनी आमचो सिरील बाब आहा ताच्या घरा मुखार ती पडली आनी थंयसर एक इस्कॉलाचो भुरगो उतरलो. तेन्ना रोड एकदम नॅरो आसलो तो आनी एक कुटुंबाक आपलो भुरगो म्हणून जालो. पूण आयज तुमी फातोर्डा नदर मारीत जाल्यार एका रस्त्यांतल्यान 4 गाडयो वचोंक आनी घेवंक येता आनी एक्सिडेंट फातोर्डांत जाल्यात म्हणून हाका तरी आतां उगडास येना. हे सगळे वेवस्थीत आमकां ही सवलत्यो हांगासर मेळटा जाल्यार फकत आमच्या आमदाराक लागून श्री विजय सरदेसायाक लागून. आमी आमचो एकवट दाखोवया, आमी आमचें खाशेलेपण दाखोवया आनी फुडें सरोया. येता त्या इलेक्शनाक विजय बाबाक आमचो मोलादीक शिक्को मारून ताका भोव मतांनी आमी निवडून हाडुया आनी आनीक एकदां ताका गोवा असेंब्लीन धाडुया. करूंक तुमची आनी आमची कामां. ताका एक बरें काळीज आसा आनी तो केन्ना आमकां आमच्या ST समाजाक आदार करपाक आउट ऑफ वे म्हणजे आपल्या लागीं जाता तितलो आदार करूंक तो केन्नाच फाटीं सरोना. तुमकां सगल्यांक आनीक एकदां मोगाचो येवकार आनीक म्हजी 2 उतरां बरे भाशेन आयकली म्हूण देव बरें करूं. मागता सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारच्यो पी आग्नेलो फेर्नांडीस हाका. मोगाच्या भावांदान भयण्यांदो तुमकां पळय सद्या थँक्यू म्हणटा की तुमी ST मिटिंगी येयले म्हूण आनी एक आटे सॉरी म्हणटा की SO स्पीच हांवें केन्ना दिलें ना. फर्स्ट टायम म्हगे लायफ हांवें स्पीच दिता कितें वयर सकयल जाय जाल्यार तुमी सजमोन घे म्हाका म्हणटरी. एक्चुली हांव सांगूंक सोदतां आमगेले वुमना पासत म्हणजे बायलां चेडवां पासत एक्चुली पयलीं तेन्ना म्हणजे आमगे सर बाब निवडून एज पयलें म्हणजे तो आमदार जाचे पयलें हिंगा आमगे ते भाशेन वातावरण कांय नासलोलें. आतां जायत उदाहरण म्हणजे चेंजीस जाला. रातची येवपा भिरांत दिसना. स्टेडियमा भायल्यान सरान आमगे सोंपे घालून दवरले ती कोण कोण आसता. आतां जर तुमगेलो एग्जाम्पल आतां आमी तियात काबाक रातची 2 1 3 घार येताय. पयलीं आमी भिताली येवपाक कित्याक वाटसर म्हणजे कोण आसनासलो वाटेचेर. आतां ते सोंपे घाली आसता मातशें कोणूय दोग जामून सर बसलो आसताय भिरांत दिसना. म्हाका हाय म्हूण कोण बसताय नाल्यार कोण बसपा नासलोले म्हणटरी मातशें आदार जाता. दुसरी म्हणल्यार आमगे फातोर्डा स्टेडियम म्हणजे आमगे फातोर्डा एरिया हितून आमकां पुलीस स्टेशन लागीं आहा. पयलीं तितली मारगांव आसतना तितली जायनासलोलें. आतां ही पुलीस स्टेशन जाय दिसान आख्खी रातभर एक म्हाका दिसता 15 मिनटांनी पुलीस भोंवताय तेय दिसती पडटाय. म्हणटरी आमकां बायलां चेडवां मातशी सेफ्टी जाता ना तुमचो हे. आतां आमगे गोंयांत चडशी रेप मर्डर किडनॅपिंग चड जाता. पूण फातोर्डा एरिया आमगे तितले अशे बायलांचे चेडवांचे अत्याचार तितले जालो ना कित्याक आमकां हिंगा फ्रिडम आहा. कित्याक तेंय जाल्यार सर विजया लागून कित्याक तेणें आमकां उदारगत केलां. लायटी आहाय आनी आख्खी सगळें उदारगत चेंजूच करून उडयलां. म्हणटरी आतां आमगे मातशें भिरांतूय ती गेल्या. दुसरें म्हणल्यार हांव सांगूंक सोदतां आमी युथा पासत यूथ आतां यूथ म्हणल्यार आमी आतां जालीं काजार जालीं आतां यूथ तुमी भुरगीं म्हणटरी आतां यूथ तुमगेलो तूं मुखार सरपाक जाय. हें आमगेलें गोंयकारपण मुखार व्हरपाक म्हणटरी तुमी आतां मुखार सरो जाता. कितें प्रोग्राम बिकॉज जाल्यार आमगे सरागे सदां आदार आसताच. आतां सपोज आमगेलेंचय 2 वर्सां जालीं पॅन्डॉमिकान तियात्र बंद आसलोलें. हांव तर म्हगे तियात्राचेर जियेतां
म्हणटरी तियात्र बंद जाल्लोले हांव जाणा कितको परिस्थिती आमकां काळी ती आमी घरांनी पयशे हाटेन सगळे प्रॉब्लम जावपा लागली पूण सरान आमकां तियात्र आदार दिन तियात्र परतून ओपन जाले म्हणटरी कितें आमगे घराचे डिस्पेसीस सुटलो देखून तुमकां सांगता कितें प्रोग्राम बी कितें करपा जाल्यार सराय सदां आदार आसता जे टाय ब्रेकर टोर्नामेंट म्युजिकल शो तियात्र घालपाक जाय जाल्यार सराको आदार मेळटा सर आदार दिता त्या तेंपार आमी जेन्ना तियात्र नासता तेन्ना असो आदार मेळून नासलो आमकां तेन्ना आमगे पयशांचें आमकां खूच पडटालें आतां तरी आमकां कितें आदार आसता म्हणटरी तुमचो आदार घेवचो आनी दुसरी म्हणल्यार बिजनसा वयर आतां आमी फातोर्डा एरियान जायत बिजनसकार आहाय आमगेले म्हणटरी ते आमकां कोण न्हय कोण कितें कोत्ताय केसो बिजनस कोत्ताय कितको तें आमकां कांय कळना पूण जेन्ना कितें जाता गांवांनी तेन्ना आमगे सर विजय आमकां सदां आदार दिता आतां हिंगा धरतो एक आतां हिंगा मिटींग आहा हिंगा लायटी गरज आसता स्टेजी गरज आसता या सावंडा गरज आसता म्हणटरी सर पयलीं आमगे फातोर्डा भुरग्यांक तांकां पयलीं चान्स दिता जे फातोर्डा भुरग्यां कडेन कितें आहा तें पयलीं हाडटा तांकां पयलीं चान्स दिता जे सावंड घालपा लायट घालपा स्टेज घालपा माटो घालपा तो आवटसायडर केन्ना तांकां पयलीं चान्स दिना पयलीं आमगे फातोर्ड्या भुरग्यांक तांकां पयलीं चान्स दिता म्हणटरी आमी सराय उद्देशी तोय आमकां आदार मेळटा जावं एक कितें कॅटरिंग कितें आहा कितें जेवणां कितें आहा पळय सर तांकां चान्स दिता सराय मिटिंगां कितें जेवण आहा जाल्यार तांकां पयलीं चान्स दिता म्हणटरी हे भाशेन आमकां जाय सहकार मेळटा हो सहकार तुमी घेवचो म्हण हांव तुमकां आस बाळगिता आनी तुमी म्हणटा गोंयकारपण सांबाळुया थँक्यू देव बरें करूं बाय डोरेटी तुज्या मोलाच्या पुत्रांक आनी हे प्रोग्राम फुडें वतना मागतलो बाब फ्रांसिस्को पिंटो हाचे लागीं येवन आपली 2 उतरां तुमकां सांगू मोगाच्या भाव भयणांनो सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडयता आमचो मनादीक आमचो लाडगो म्हणले भशेन फातोर्डाचो MLA बाब विजय सरदेसाय आयच्या दिसाक आमचे मदें हाजीर आसा आनी तुमी व्हडा मोगान मूळ गोंयकाराचे एकवटाक सपोर्ट कसो आनी बाब विजयाक सपोर्ट कसो तुमी हो दाखयलो हो येदो व्हडलो नेट तुमचो पावर तुमचो दाखयलो म्हूण तुमकां हांव शेबासकी दिता हांव सांगूंक सोदतां हो मूळ गोंयकारांचो एकवट जायते वर्सां आदीं तुमचे भशेन आमी सुमार 35-40 वर्सां आदीं हो घडोवन हाडलोलो आनी तातूंत जायते आमचे बरे देखणार भाव थोडे सोंपले कुट्टाळेचे आंतोन फ्रांसीस फर्नांडीस जावं कायतान बारिटो वेर्ना पिटर गामा आनी जाय एमिदियो मिरांदा दावुर्ली जायते जाणांनी आंतोन गांवकार सगळ्यांचीं नांवां सांगूंक जायना बाब आमचो सोंपलोलो इंजिनियर लुईस कायतान डायस ताचेंय जायतें योगदान आसा हो मूळ गोंयकाराचो एकवटा फुडें व्हरूंक ताणें जायतो नेट मारलो ते टायमार मोबायल बीन तितले नासले घरांनी भोंवून ते रेकाद दिताले आनी मूळ गोंयकाराक खातीर आमच्या ह्या समाजा खातीर कितेंय तरी करचें म्हूण तांकां हुस्को आसलो आनी ते करीत रावले आनी ही सवलती म्हणल्यार आमकां आयज STच्या नांवान हे जायते रिजर्वेशन आसा जावं डॉक्टर आमचे भुरगे जाले इंजिनियर जाले हे सवलती घेवन रिजर्वेशन आसा त्या खातीर आमकां एडमिशनाक रिजर्वेशन आसा हे घडोवन हाडलेले एका देखून एका फायदो आमकां जायतो जालो आमच्या भुरग्यांक आनी आज काल आमकां अदीक आनी अदीक नेटान चलोवंक ताचो जायतो सपोर्ट जाय बाब विजयाक सजमून आयला आमचे पासत कितें तरी करूंक जाय आमच्या समाजा खातीर खंय कितें उणें पडटा तें तो करूंक तयार आसा जावं शिकपा वाटेन एज्युकेशन खंय तरी कितें कमी पडटा जावं भुरग्यांक गायडन्स जाय जावं कंप्युटर ट्रेनिंग कितें जाय जाल्यार बाब विजय म्हाका दिसता सदांच तयार आसतलो आदार करूंक तेच भाशेन बाब विजयाचें सांगूंक गेल्यार आमी आतां जायतीं वर्सां ताचे फाटल्यान आसात कित्याक तो बऱ्यांतलो बरो वावर कोता हुस्को ताका जाता थोडेच टायमार तो पावरांत आसतना ताणें इतलो वावर करून दाखयलो इतलो आमी अजाप जाताले इतलें डेवलपमेंट कशें ताणें थोडे तेंपा भितर करून दाखयलें म्हणून आनी जोरी तर ताका फूल टर्म मेळ्ळो जाल्यार तो म्हाका दिसता आमकां जायतो आनी अदीक फायदो जावपाचो आनी जातलें जाल्यार फुडें जातलें जाल्यार आमी ताचे फाटल्यान रावून ताका आमी निवडून हाडूंक आनीक एकदां एसेंब्लीन धाडून आमी आमची बरेपणां आमी करूंक पावतले बाब विजयाचें सांगपाचें म्हणल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तुमी पळयलां हें थोडोसो वावर करून तें सारकें कोणबेतालें बाब विजयान सकाळी फुडें फोन करून कांय वर्सां फाटीं
आपयले आनी आपण रस्त्यार रावन रस्तो वाडयलो हॉस्पिटलाचे फुडल्यान रावन आमकां वर्कर्सां थोडे उबे केले आनी ट्रॅफिक बंद केले आनी तेन्ना एक आमचो चेअरमॅन आहलो ताणें तो हिंगा येयल्लो आहलो तो आतां CM जाल्लो आहा पूण ताणें आमचें ऑब्जेक्शन कितें काय म्हणून सांगल्यार आमी विजयान सांगलें हॉस्पिटलाचो वावर सुरू जावंक जाय आमकां हें हॉस्पिटल चालू जावंक जाय आनी त्याच दिसा जे रस्त्यार बसून हो मनीस आयलो आनी म्हणूंक लागलो तुमचें काम आपण हातीन घेता आनी हॉस्पिटलाचें काम सुरू करता आनी त्या दिसाक काम सुरू जावन आज हॉस्पिटल रेडी जालां विजयाक लागून हें म्हाका दिसता कित्याक हांव हाजीर आहलो ते रस्तो ब्लॉक करून तांकां मागणी केल्ली त्या वेळार म्हाका दिसता असली कोडेगांव कामां डेव्हलपमेंटाची आनी जाय पोलीस स्टेशनाचें सांगलां जायतीं कामां ताणें हातीन घेवन बरेपणाची कामां ताणें आमचे बऱ्याक करून दवरल्यात आनी ताका हुस्को आसा आमचे ST कम्युनिटीचो खंय तरी कितें चुकता जाल्यार आमी एकठांय जावन ताचे फुड्यान आमची मागणी मागया आनी आमची कामां करून घेवया जावं तियात्राचे बाबतीन सांगलां बाय दोरेटीन जायते तेंप बंद आहलो आतां विजय जावं हॉलाचो थोडो दीस स्पेस कितें जाता जाल्यार आदार कोत्ता खंयच्याय तियात्र जे कोण घालतात तांकां आदार कोत्ता चलात तुमचें पोट भरूंक तुमी फाटीं उरलेले जायते आडकुडे आहलेले आतां तुमी चल या फुडें म्हणटे भशेन तो आपणें काम ताणें हातीन घेतलां ह्या तियात्राचें कितें आदार करूंक आनी हे भाशेन तो जायते वाटांनी आमकां सपोर्ट कोत्ता त्या पासत हेय पावटी ताका आमी ह्या इलेक्शना लागीं पावला त्या पासत आमी ताचे फाटल्यान एकवटान आनी सांगातान रावन ताका जैत मेळोवन दिया देव बरें करूं देव बरें करूं बाब फ्रांसीस हाका तो आतां आमच्या सगळ्या युथाक ह्या आमच्या गोवा फॉरवर्ड पक्षान भितर काडटलो गोंय वाचोवया पिणे नाका भिये नाका आमची ताकद दाखोवया हो वाठार जागोवया बरो फुडार घडोवया पिणे नाका भिये नाका इतिहास रचोवया चलया फुडें फुडें आतां पासून राव मोन्यांनी पळयत बसून आडोखाता आपलेच शेत सांग कसो घरांत बसून सरकाराची खोपडी खाली सपना पूरा करूया भिणे नाका भिये नाका सपना पूरा करूया बरो फुडार घडोवया नवे पर्व बरोवया घराचें सोपन अशें आमकां जाय जाय तशें आमी करुया फॉरवर्ड पावल चलया चार दाखोवया गोंय वाचोवया पिणे नाका भिये नाका आमची ताकद दाखोवया हो वाठार जागोवया बरो फुडार घडोवया पिणे नाका भिये नाका एक इतिहास रचोवया चलया फुडें फुडें आतां कसो उगीच रावूं मोन्यांनी पळयत बसून आडोखाता आपलेच शेत सांग कसो घरांत बसून भ्रष्टाचारा दोंगर वाडूं सगळ्यांक माचेर आसलेल्यान सर विजय सरदेसाय आनी हेर मानेस्त आनी आमची यूथ जी आयज जॉयन जाल्यात आनी सगळीं हे सायडीन आसा ती आमची भाव भयणां शेतकार थोडी आनी मूळ गोंयकार सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार आयज हे मेळाव्याक तुमी सगळीं एकठांय जाले म्हणून खूब खोशी भोगता सो सगळ्यांनी आपल्याक जण एकल्याक आयज हिंगा येयले म्हणून आपल्याकूच ताळयो मारया पयलीं खरें आमकां खोस भोगता कित्याक सदांच आमचे जे थोड्या लोकांक मिसअंडरस्टँडींग आसा की आमी ST लोक खंयच्यान वयताय म्हूण एशी धांवताय तेशी धांवताय म्हूण पूण ते लोकांनी
आयज खरें तांकां वॉकल ना जाल्यार पासून वॉकल लावन हिंग येवन चोवपा जाय खरे एस टी लोक हिंग जमा जालो तो आनी हो लोक कोणे फोर्सान तांकां हाडूना आपली मोगान येयले ही आयज इतली यूथ आसाय 500 तरी यूथ ती आयज गोवा फॉवर्ड जॉईन जाले गोवा फॅमिलीक एक तेंच्यांनी हातभार लायला हातभार कित्याक लायला तेंच्यांनी कित्याक आयज एस टी समाजाक कोणें तर वयर काडला आमच्या फातोडा गांवान जाल्यार फक्त ना आमचो विजय सरदेसाय आमच्या सरान युथा पासत खूब काम केल्लें आहा आनी दिसपाक आमी आसाय आमी इतले कावन्सिलर निवडून दिले थोडे कितें दिसता कावन्सिलर हेच टर्मात 3 कावन्सिलर येयले म्हणून आपणे व्हडली एस टी लागून काम केलें म्हणून पूण हेच टर्मांनी सरान आमच्या एस टी लोकां लागून खूब काम केल्लें आहा हांव म्हजेंच उदाहरण दिता आमी एस टीच आमी एक टायम आनी दुसरे कोणा तरी हांव काम कोत्तालें तुमी सगळीं आसाय ती जाणाय आसतलीं आनी एक टायम हांवूय यूथ आसलेलें म्हळ्यार ह्या भुरग्यां भाशेन तेन्ना आमकां सांगलोलें की विजय सरदेसाय जो आहा तो शेत खाता आनी तेका तो MLA तर जालो जाल्यार आमगे शेत हातलो आनी आमगे बाट हातलो म्हूण आनी हांव जेन्ना सरा काम करनाशिल्लें सरागे घराचें कंप्लेन घालपाक हांव आसलोलें आनी तेन्ना कंप्लेन घाल तेन्ना म्हाका खबर ना विजय सरदेसाय कोण म्हूण पूण हांव कितें करतालें एप्लिकेशन बरोवन हाडून दिलें हांव सायन मारतालें म्हाकाय बरें दिसतालें हरशीं कित्याक सायन मारपाक मेळना न्हू ती एक सायन मारपाक मेळटा म्हूण सो हांवूय मारतालें पूण जेन्ना एक दिसाक हांवें तें फॉर्म वाचलें वो कित्याचेर हांव सायन मारता तें एक दिसा हांवें वाचलें तेन्ना म्हाका खरें कळ्ळें की हांव कोणाचेर तरी कंप्लेन घालता म्हूण जे मनीस हांव ताका वळखना पासून म्हूण आनी जायत तेंपान म्हाका एक भितरल्यान मनानसान एक राग येस आसलोलो की हांवूय आमगे शेत हातलो म्हूण कित्याक आमी शेतकारां आमी ल्हान आसतना स्कुलासान येयले म्हणटोर आमी शेतान काम करपी शेतां मातल्यान काम करून आमी व्हडलीं जाल्लीं आहाय पूण जेन्ना हांव बरें ना जायन थोडे कांय कारणां लागून बरें ना जालें आनी हांव काम सोडलें इतलें आसतना सरान म्हाका आपयलें आनी हांव तेज फुड्यान गेलें फर्स्ट टायम हांवें सरा सांगलें सरा हांवें फेस टू फेस तेन्ना पयलो आनी तेन्ना हांवें सरा सांगलें भिवोन सांगलें सर तुजेर कंप्लेन घायलो ती हांवूच म्हूण आनी तूं म्हाका कितें म्हणशी हांव म्हूण हांव वयता म्हूण ना जाल्यार सो सरान म्हणलें कांय नजो पूण हे सांजचे 3 वेळा हांव सांगता कोणाली शेतां सरान हावनाय आनी शेतां तर हायलोली जाल्यार ही वद जाण आसाय शेतकारां हिंगा ही म्हजी शेतकार भाव भयण आहाय माय ती आसाय सोगलीं तांकां खबर आहा जाल्यार शेत तर हायलोली जाल्यार आयज हे फातोडा जी शेतां लोकांनी रोयन आसतना पाड दवरलें ती शेतां आयज लोक शेत रोवपाक लागपा नासलेलो सरान शेतकारां लागून खूब केल्लें आहा सगळ्या सोबे माजार दिश्टी पडटा स्वता गोवाय दिवपाक कोणें भिवपा जायना आनी हांव हिंगूब रावन हांव स्वताकू गोवाय दितां कित्याक तुमकां खबर आहा सर सदांच 17 वर्सां जालीं शेतान मेशीन घालता बी दिता भाजे बी दिता सार दिता शेत कोसपा दिता ते सगळें तुमकां खबर आहा पूण आमचो एक पडलो आमदार आहा तो कितें म्हणटा सबसिडी दीत थंय तो सबसिडीचेर गव्हर्मेंटा सबसिडी दीत म्हणटा हांव थोडें क्लियर करता पयर बी दिल तेन्ना हिंगा सराके घरा कडेन सारे आनी भाजे बी दिल तेन्ना हांवें सांगलोलें पूण तेन्ना सगळीं नासलोलीं कित्याक ही आतां हिंगा आसाय ती सगळीं शेत रोयनाय थोडीं शेत रोय नासलोलीं आसाय सो तांकांय कळपा जाय कित्याक दामू नायका कितें दिसता जेन्ना बी थोडो लोक एसटी मेळटा तेन्ना ताका आनी उलोवपाक कांय आसना तो फक्त ना शेताचे तितलें उलयता आनी शेतकारांनी बी ताका सारको जाग दाखयला कित्याक पयर तो इलेक्शना लागून तेणी मेशीन हाडलें इतलीं वर्सां ताका शेतकारां मेशीन येवं ना ताका खबर ना शेतकारां जाय म्हूण शेतकारां मेशीन जाय म्हूण ताका खबर ना पूण तो मेशीन घेवन येयलो आनी मेशीन घेवन येयलो आनी ताका बाबड्या खबर ना तेणी थिंग नुवें देंवयलें तेणी जे शेतां कोणागे मेशीन घायलां तेंगे नांव हांव जाणा 7 जाणां तेणी मेशीन घायलां इतलो लोक तर शेतकार तेजे बरोबर तो म्हणटा ते भाशेन आसाय जाल्यार त्या शेतकारां तेणी मेशीन कित्याक घायलें ना
आनी लोकां आमगेले जे शेतकार भाव आसाय तांकां खरेंच काळजांतना शबासकी दिता. कित्या लागून कित्याक तेंच्यांनी आपल्यागे शेतान मेशीन घालनाक म्हूण सांगिल्लें. कित्याक तेंच्यांनी सांगिल्लें वर्साक आमकां विजय सरदेसाय आमकां मेशीन दिता, आमकां पयसो घेयना, आमकां कांय दिना. तूं आयज आमकां इलेक्शना लागून मेशीन घालता, पूण येत्या वर्सा आमकां मेशीन कोण घालतलो? कित्याक ही जी शेतकार आसाय ही शेतकार आसाय ती खरें कश्ट करपी, ती मूळ गोंयकार आनी ती फटींगपण करपी न्हू. कित्याक तांकां खबर आहा एक म्हणणें आहा की जो जेवण आमी ज्या पानान जेवताय त्या पानान आमी बेमानपण कोन्नाय. आनी हांव खरें सांगता कित्याक एक म्हाका क्लियर करपा जाय तुमकां आतां सगळ्या शेतकारांक तेशी दुसऱ्यांक. शेतान तो सबसिडी हे हांव जायते फावटी क्लियर करपाक सोदतालें, पूण म्हाका एक चान्स मेळनासलो. कित्याक सदां आमी मेळटा तेन्ना शेतकारांच आसतालीं, पूण आयज तुमी सगळीं आसाय. देखून हांव आयज मुद्दम टायम घेवन हांव तुमकां सांगतलें कित्याक हें म्हगे काळजांतल्यान उलयता हांव. शेतान आतां गव्हर्मेंटान सबसिडी जोदाम नायक उलयता, ती सबसिडी तेणें इन्क्वायरी करपा जाय, तेणी सारकें इन्वेस्टिगेट करपा जाय, तेणी सारकें तेजेर शिकपा जाय. हांव आयज हिंगा रावली जाल्यार ही बायल हूंय शेत रोयता ती हांव सांगपा शकता, तेगे शेत हुंयसान हूंय आहा तेंवूय हांव सांगपा शकता, पूण तें बाबड्या तांकां खबर ना. ताका लागून तेंच्यांनी थिंग नुवें घायला. आनी तेणें ते भाशेन सांगलें की सबसिडी विजय सरदेसाय गव्हर्मेंटाक सबसिडी दिता आनीक शेत निवता म्हूण. आतां निवत तेजेर येता, सबसिडी दिवन शेत तर निवलोलें त्या पापी खबर ना. तो म्हणटालो RTI घालता म्हूण. RTI म्हळ्यार एक एप्लिकेशन घालपा आसता डिपार्टमेंटान आनी तेजेर सगळें कितें आहा तें मेळटा. एप्लिकेशन सदां कितें आसता एक हार्वेस्टींग मेशीन शेत निवताय तें मेशीन घायलें वरां ताका आतां आमी फाटीं 2400 वराक एक वराक 2400 रुपया पडटाय. ती मेशीन हिंगा न्हू, ती मेशीन आमी भायर सान हाडटाय, दावणगिरी सान हाडटाय आमी. कित्याक ती मेशीन गेली जाल्यार तेंचे मेंटेनन्स आसता, सो आमी एवरी इयर ती हाडटाय. पूण तेंगे कितकोन आसता सर, तांकां जे वरां पयशे जाताय जे 2400 रुपया जाताय ते तांकां सरान फारीक करप आसता, जे ऑपरेटर आसता ताका फारीक करप आसता. आनीक जी सबसिडी तर तूं क्लेम करतलो जाल्यार एक फॉर्म आसता आनीक फॉर्म 1 and 14 म्हूण शेता कागद जाय आसता, ते थिंग लायन सबसिडी एप्लाय करूंक जाय आसता. आनी तेजेर कितली जमीन आहा ती जाय आसता. आतां तुमकां हांव क्लियर कित्याक कोत्ता कित्याक तुमकांय दिसपा नाका घोडी आमकां खरेंच तें सारकें सांगताय काय म्हूण. आनी आमगे शेतां तुमी जाणाय बांदी आसाय, वयर सकल आसाय आनी थोडी वट्टाय आसाय. सो वट्ट आसाय त्या कारणान ती स्ट्रेट नाय, म्हळ्यार लायक आतां बेलगांव बी गेली जाल्यार ती लांब आसताय शेतां, ते भाशेन नाय. आनी दुसरी म्हणल्यार शेतां आमगेली आसाय ती जण एकल्या थोड्या शेतकारांच्या नांवार नाय, ती कोण आनी दुसऱ्या नांवार कोत्ताय. आतां हिंगा मुरिडा जे आमची भाव भयणां शेत रोयताय ते कोण एकट्या जिलागे म्हूण रोयताय ती बड्डेच्या, ती तेंची शेत नांवार नाय. सो ती फॉर्म 1 and 14 हुंयच्यान दितली. तरी पूण आमकां कितें आसता एक फॉर्माचेर आमकां नांव बरयन आमी खरें तेंगेलें काम केलां, शेतकारांगे आमी काम केलां म्हूण आमकां एक फॉर्म तेंगे नांवान आमकां बरोवपा पडटा. आनी तें फॉर्म बरोवन आमी केन्ना तें दिवपा पडटा. पूण तेक दिसता तें फॉर्म घेवन आमी आधार कार्ड मागलें म्हूण. आमी शेतां कोणागेली आधार कार्ड मागलो न्हय ना म्हूण आमी कोणा कडेन 1 रुपया पासून आजून आमी कोणागे उदकूय पासून पिलो न्हय. आनी ते जेन्ना सबसिडी एप्लाय करता जाल्यार फॉर्म 1 and 14 लागता, पूण आमगे शेतकारा कडेन फॉर्म 1 and 14 ना, देखून आमकां ती सबसिडी एप्लाय करपाक मेळना. सो फॉर्म 1 and 14 एप्लाय करपाक मेळना म्हूण आमकां 2400 रुपया ते वरा कोतान आमकां दिवपाकूच पडटा. आनी भाव भयणीनो सांगता तुमकां ते थोडे पयशे न्हू, ते लाखांनी पयशे तांकां फारीक करपा पडटाय. मातशें देखून जे शेतान सान वयर हाडटाय मेशीन आनी थिंग उदो आसता जाल्यार वयर घालता म्हणल्यार देखून ते आयकनाय, कित्याक ते फक्त ना ते आपल्यागे बिजनस कोत्ताय.
2 वर्सां जालीं जेन्ना सर मिनिस्टर जालो आनी आमी हे प्रॉब्लम सराक सांगलें तेन्ना आमी एक फातोर्डा एग्रो वर्क्स म्हूण एक सोसायटी रजिस्टर केल्ली आनी सोसायटी रजिस्टर करता तेन्ना सर एग्रीकल्चर मिनिस्टर जालो. एग्रीकल्चर मिनिस्टर जाल्लो तेन्ना सरान ते फॉर्म 1 and 14 रिलॅक्स केलें म्हणल्यार फॉर्म 1 and 14 मागप ना म्हूण केलें. सर 2 वर्सां जेन्ना मिनिस्टर आसलेलो तेन्नाच आमचे एसोसिएशन फातोर्डा एग्रो वर्क्स तेंच्यांनी सबसिडी केल्ली आनी आमी मेशीन घालपाक लागल्या 17 वर्सां जालीं. म्हणल्यार आतां तुमी चिंताय तो कितकोन फोटी मारता तो तुमकां आतां येतलो तुमकां सांगपाक परतून. केन्ना बी तेगे मिटींग आसता वो कितें आसता तो लायव्ह आसता तो फक्त ना तेंच सांगता कित्याक तेका आनी आमगे गोंयक रावता तेका आनी सांगपाक कांय ना, आमगे क्रिस्तांव भाव भयणां तेका सांगपाक आनी कांय ना. सो तेका लागून तो सांगता. आनी म्हणटा तो शेताचे बी दिवपाक सार दिवपाक सबसिडी मेळटा म्हूण. अरे इतले वर्स तर सबसिडी मेळटा आमी 17 वर्सां दिता तेन्ना पासून तूं MLA आसलेलो तुवें कित्याक दिवना शेतकारांक तेन्ना तुवें दिवपाक जाय आसलो न्हू. सो आमी कोणाक फटयलें ना, आमी कोणाक गव्हर्मेंटाची सबसिडी बी घेवं ना आनी घेयल्या जाल्यार तुमी तुमचे भितरली थोडी भुरगीं शिकलो आसतलीं RTI कोणाकूच दिताय. तूं वचून MCO ऑफिसान मागपाक जाता. 2 वर्सां आमी सबसिडी घेयलो आहा. सो हांव तुमकां सांगता आमी गोंयकार आमी फोट मारपी न्हू, आमी मनान सावन आयज हिंग येयलो आसाय सगलीं. सो चिंतून कोराय आयज सांगपा म्हणलें जाल्यार आयज शेताक खरेपणान जे शेत बंद आसलेलीं जी शेतान म्हारगाये लागून रोवूं नाय ती शेतां रोवपा पावल्याय फक्त ना आमचे सरा लागून. तेका आमी तेज पासत जेन्ना आमी जेवताय तेन्ना आमी तेज पासत मागपा जाय, तेगे फॅमिली पासत आमी मागपा जाय कित्याक तेजे कश्टां पयशे तो आमकां घालता म्हूण, आमचे चित्त म्हूण आमचे ST लोकां पासत चित्त म्हूण तो. कित्याक तो मनीस हे भाशेन आहा जेन्ना हांवें सांगलां हांव सायन मारता म्हूण. हांव इतलें आसून सुद्दां म्हाका आनी कोण जालें जाल्यार भायर उडयत आसलेलो पूण हांव आयज तेंगे फॅमिलीशी जायना आहा. आनी आमकांय दूख भोगता जे इतली काम फातोर्डा जाता इतलें डेव्हलपमेंट जाता आमचे लोकां लागून ST लोकां लागून इतलो जो सर काम करता पूण थोडे आमचे भाव भयणां जी तेंकां दिसना हें तरी पूण कांय नजो जो हो लोक हिंग आसा ते लोकांगे फॅमिली आनी आसा. फाल्यां आयज सांजची वचून दुसऱ्यांकूय सांगाय हें जें मिसअंडरस्टँडींग आहा तें आनी तें क्लियर करपाक म्हाका जाय आसलेलें. दुसरें म्हणल्यार हांव युथा सांगपाक सोदतां. आयज यूथ बरें दिसता एक 400 सुमार हिंग यूथ आसाय जी गोवा फॉरवर्ड जॉयन जाल्या. आमगे ST लोक तो मिक्स लोक ना हिंगा, लोक खुंयच्यानू बस भरून हाडलो लोक ना हो सगळो आमचो फातोर्डा लोक. आनी युथा तुमकां हांव सांगपाक सोदतां जेन्ना आमी तुम बसताय ते भाशेन आमी बसलो आसलोलीं तेन्ना आमकां गायड करपाक कोण आसना आनी आमकां हे भाशेन मुखार काडपाक कोण आसना. आमी कोण हुंयच्यान गोरवां भाशेन कोण आंबोटे देश आम धांवतालीं. सो आयज आमकां सर आसा जो बरो मनीस आहा जो युथा पासत वावुरता तेच बरोबर सदांच यूथ आसताय आनी आमकां पासून आयज आमी ST म्हणल्यार पासून सदांच तो आपल्या बरोबर आमकां दवरता केन्ना भेदभाव करना. सो हांव तुमकां सांगता तुमगे कसले प्रश्न आसतले कितें आसतलें तुम सदांच सरा बरोबर रावय. कोणें तुमकां कितें सांगू तुमकां केन्ना कितें जाय कसली गरज आसा कितें काम पडटा सदांच ऑफिस ओपन आसा. सरा तुम सांगाय आमीय आसाय तुमचे बरोबर. तेच भाशेन हांव सांगपाक सोदतां आयज जायतीं बायलां आसाय जायतीं चेडवां आसाय. एग्रीकल्चर हे भाशेन आसा की एग्रीकल्चरा शिवाय आमच्यांनी जावपाक शकना. कित्याक आयज तुमी चोय भाजी जी आसा जी बेलगांवसान भाजी येता ती सगळी कॅमिकल मारलो आसता पूण ही जी आमची रोयताय भाजी आमची भाव भयणां ती मुळो भाजी भेंडे चिटकी मिटकी तसलीच भाजी रोयताय. पूण खरें भाजी म्हणटे एडवान्स आमी टेक्नॉलॉजी यूज करून आमी शेत रोवपाक जाय फार्मींग स्टार्ट करपाक जाय. जायतीं चेडवां बी आसाय तेंकांय हांव सांगपाक सोदतां आनी जायतीं हेवूय सायडीन आसाय जी खरें मन दवरून कोत्ताय. आमी आमचे मॅडमीन एक होमवर्क म्हूण आमचो एक प्रोडक्ट आसा तितून आमी सगळे भाशेन भाजी जी आसा टमाट आसा कॅबेज आसा कॅरट बीटरूट खंयचीय भाजी तेजी आमी पावडर कोत्ताय आनी ती भाजी खंयसान येता बेलगांवसान येता. पूण हीच भाजी तर आमी रोयली
जाल्यार आमकां बेलगांवची भाजी गरज ना, बरी भाजी रोवपा जाता. भाजीच न्हू सर आमचो कितें एग्रीकल्चर हें आसा डिग्री होल्डर आसा. सो सरा जायती नॉलेज आसा एडवान्स फार्मिंगाची. सो सरा कडच्यान हांव मागतां सरान जे आमचे यूथ आसाय जी चेडवां आसाय जावं किंवा बायल आसाय तांकां फार्मिंग करपा एक कोर्सीस बी सर दिवची तुवें. प्लस आतां खूंय सॅटलायट मार्केट वो आनी कितें आसा तेज्या भायर आनी लोकल मार्केट जावची वो किंवा व्हडली व्हडली हॉटेल आसाय तेंच्यांनी डायरेक्ट येवन करचें. आतां कितें हांव एक पयर वाचतालें करीपत्ता जो पावडर आसा वो मशगा सांगे पावडर आसा तो UK बी ते भायर धाडटाय. आमच्यांनी सुद्दां करपा जाता. आनी पळोवपाक गेले जाल्यार हांव सांगपा आनी एक सोदतां की तुमी यूथ आसाय ती फाटीं सरनाकाय, कोणा भिवून फाटीं सरनाकाय वो कोण हो म्हणटलो तो म्हणटलो तेज बरोबर नाका. तुमी मुखार सराय. आतां मुखार फातोर्डा तुम सरपा जाय, तुमच्या हातीन मुखार वचपा जाय आमी. सो सगळीं एकवटान रावया. जेन्ना आतां इलेक्शन टायम येयलो, इलेक्शन टायमार 2 म्हयने आसाय म्हळ्यार जायती पार्टी येताय. सराच्याय फुड्यान येयल्ले TMC बी येयल्ली तेन्ना सरान तांकां आन्सर करचे पयलो आमकां आपयन वयल्लें. जे वर्कर्स आसाय तांकां आपयन वयल्लें सरान आनी विचारलें. पण थोड्यांनी क्वेश्चन केलो सरा की मागीर गोंयची ही आमची गोवा फॉवर्ड आहा ती गोंयची पार्टी. सो ताका लागून आमी गोंयचेच पार्टी बरोबर रावया म्हणून. ही गोवा फॉवर्ड जी आसा ती गोंयकारांची पार्टी. सर आमचो आसा गोंयकार, गोंयकाराचें मन वळखता, गोंयकाराचें दूख समजता. केन्नाय बी आमी तेगे घराको वच एक गोंयकार म्हूण आमी तेका सराक खंयच्याय टायमार तेगे दारार मारल्यार तो आमकां सदांच तयार आसता. खंयचेर गोडेर वच. पूण हे जे भायली पार्टी येतले ते आमकां मेळपा न्हय आनी ते मनीसूय मेळपा न्हय आमकां. ते स्वप्न आमकां दाखयताय जायतीं पूण ती स्वप्न पुरी करपाक ते आसची न्हय. स्वप्न पुरी आमगेली जाताय ती फक्त ना फक्त विजय सरदेसाय म्हूण. सो हांव मागतां युथा कडेन तशेंच आमगे भाव भयण आसाय तेंकडे इलेक्शना टायमार तुमी मनानसान आनी काळजानसान वोट मारता सणच चिताय. आनी हांव समजतां आमी जें कितें हांव म्हणलां उलयलां तेजेर तुमी हे शेतां लागून बी नियाळ करता म्हूण. आनी मुगे 2 उतरां आयकलें म्हूण तुमकां देव बरें करूं. आतां तुमचे मुखार येता आमचो फातोडेचो आमदार बाब विजय सरदेसाय. मागता तुमी सगळ्यांनी ताका मोठ्यान ताळयो मारून येवकार दिवं आनी ताची मोलाची उतरां तुमी आयकुची. आयज ह्या फातोर्डा मूळ गोंयकार एकवटाच्या ह्या मेळाव्याक हाजीर आशिल्ले माचयेर सगळे मानिस्त जॉयन जाल्ले आमकां आज हे 400 ST समाजाचे यूथ आनी जमिल्ले म्हजे भावांनो आनी भयणांनो. पयलेच फावट फातोर्डा मतदारसंघान ST समाज जो मूळ गोंयकार जे गोंय आज आमकां दिश्टी पडटा हे गोंय नेटोवपी समाज हो आज एक ऑर्गनायज जाता, एक आपल्याक नांव घेता आनी फक्त ST समाजाचे लोक जे मूळ गोंयकार आहात ते हांगा ह्या मिटिंगेक हाजीर आया. आमचो पक्ष म्हणटा तो गोंयकार आनी गोंयकारपणा खातीर हो पक्ष आमी घडयलो. आमचे पक्षाचें नांव गोवा फॉरवर्ड, बंगाल फॉरवर्ड न्ही ओ दिल्ली फॉरवर्ड न्ही. आमचे पक्षाचें नांव गोवा फॉरवर्ड आनी गोंय म्हणटा तें गोंयचो पयलो मनीस म्हणटा तो मूळ गोंयकार. खरे गांवकार जर आमचे शाराचे ते गांवकार हे मूळ गोंयकार. आनी मूळ गोंयकारांक जर आमी न्याय दिलो जाल्यारूच आमी गोंय फुडें व्हरूंक शकतले आनी गोंयकारांक आमी न्याय दिवंक शकतले. तुमी थोडे दिसा पयलीं आयकलां आसतलें सरकारान भुमिपुत्र म्हणून बील हाडलें. ताचेर पिक्चरां येयलीं, ताचेर तियात्रांनी लोकांची फकाणां केलीं. हे भुमिपुत्र म्हळ्यार कितें? भुमिपुत्र म्हळ्यार मराठी भाशेन मूळ गोंयकार. आतां हे जे स्लम्सान रावतात जे भायले लोक आहा
तांची मतां घेवपा खातीर ह्या भुमिपुत्र म्हणून तांकां लेबल दिवन हो बीजेपी सरकार आज मूळ गोंयकारांक सायडीन दवरून ह्या भायल्यांक भुमिपुत्र म्हणून लेबल दिवपाक सोदतालो. आमी ताजेर आवाज केलो. हे बील म्हळ्यार हो कायदो पास करपाक असेंब्लीन आयले सकाळचे 4 वरांचेर आनी सकाळचे 4 वरांचेर हें बील पास केलें. ताजे मागीर आमी कोर्टान गेले आनी हो सरकार जें कितें करता असली सगळ्यो भानगड्यो करता पळय तो रातचोच करता. 2 दीस पयलीं आमचो एक आमदार फोडलो. पयशांनी आतां सगळें नुस्तें बाजारांत मेळटा तशें नुस्तें हें आतां करबट जें आहा त्या सवाय भितर पयशांनी रातचेच घेवप आसता तें. कित्याक सकाळीं कोण घेतलो? सकाळीं बरें नुस्तें घेतलो न्ही. जें कितें कुसपाचें आहा जें कितें पेड्यार जावपाचें आहा लास्ट कितें आहा तें होलसेल कितें वता तें रेट काडून रातच्यो भानगड्यो करता ते. म्हळ्यार मूळ गोंयकारांचो स्टेटस सायडीन दवरून भुमिपुत्र म्हणून भायल्या लोकांक फुडें व्हरपाक बील पास केलें सरकारान रातचें. आमचो आमदार फोडलो रातचो. काँग्रेसीचे 10 आमदार फोडले रातचे. मुख्यमंत्री जालो मुख्यमंत्री रातचो. सो सगळे रातचेच करतात. हे सकाळीं करनात. हे सकाळीं गोंयकारांक फेस करूंक शकनात. आनी हे जे शेतकार आहात ह्या शेतकारांक फुडें व्हरपाक सरकार म्हणलो आमी एक स्वयंपूर्ण गोंय करता म्हणून. स्वयंपूर्ण म्हळ्यार कितें? ही उतरां व्हडलीं व्हडलीं ही आमच्या गोंयकारांक समजुपाची उतरां न्ही. कित्याक हो सरकार चलता तो गोंयकारवादी सरकार न्ही. हो सरकार चलता तो सावंतवाडी सरकार. हो सावंत म्हणटा तो सावंतवाडीचो आनी तो ही उतरां हाडटा स्वयंपूर्ण. स्वयंपूर्ण म्हळ्यार कितें म्हणटा? भात रोवं नाकाय गांजा रोयाय. गांजा म्हळ्यार कळटा तुका कितें तो? गांजा म्हळ्यार घेवन ते अशे हवेन भोंवतात ते भुरगे ते रोय म्हणटा. आनी ते रोवपाक कायदो हाडलो की गोंयच्या शेतकारांनी गांजा जर रोयलो जाल्यार चड पयशे जोडटलो. शेत आनी रोवपाक कित्याक? भाजयो आनी कित्याक रोवपाच्यो? गांजा रोवपाचो म्हणटा तो. काल तांचो टुरिजम मिनिस्टर आयलो तो म्हणटा गोंय म्हणटा ते कझिनो कॅपिटल ऑफ इंडिया म्हणून करया. कझिनो म्हळ्यार कितें? कझिनो म्हळ्यार जुगार पयशांचेर खेळपाचे. हे जे भुरगे आमचे फुडें बसल्यात हांचो फुडार कितें? फुडार हांकां ना. वेसनांनी हांकां काबार करपाचे. एक सायडीन गांजा दिवपाचो दुसरे सायडीन कझिनो दाखोवपाचो. आनी हे कझिनो घालतात कोण? हो गोंयकार नासता कझिनो घालपी. हो गांजा रोवपी मनीस कोण? हो गोंयकार नासता. हे सगळे हांचे भायले. सो हो सरकार जो गोंयांत आहा हो गोंयकारां खातीर सरकार ना. हो सरकार आहा भायल्या खातीर. जें कितें गोंयांत आहा आमची संपत्ती ही सगळी संपत्ती हो सरकार विकूंक लागला. पयशे जर तुजे कडेन आहा जाल्यार हे सरकारान कितेंय तुका मेळटा. फूल गोंयच पावण्यार काडिल्लें आहा. ह्या टायमार आमी एक जाल्ले आतां. आनी हांव तुमकां परबी दिता कित्याक तुमी खरे गोंयकार. मूळ गोंयकार म्हणटा ते खरे गोंयकार. आनी मूळ गोंयकारां भितर एकवट आसपाची चड गरज ना. कित्याक आमचो फुडार म्हणटा फक्त हे गोंयांत आहा. आमचो फुडार इंग्लंडाक आसूंक शकना, लंडनाक आसूंक शकना. खूब जाण आतां लंडनाक वतात कित्याक हे सरकाराच्यान लोकांक नोकऱ्यो दिवंक जावंक ना. इलेसांव येता तेन्ना नोकऱ्यो दिता म्हूण सांगतात. कितल्या लोकांक नोकऱ्यो लायल्या? फक्त सांगतात आनी हाडटात घरा कडेन. यो यो दामूच्या घरा यो. तो कामील सांगतलो आनी कोण सांगतले. घरा कडेन केल्यो म्हूण नोकऱ्यो मेळना. आनी घरा कडेन वचून दोन नोकऱ्यो मेळटा जाल्यार वचपाचें. नोकऱ्यो दिता म्हूण सांगतात. दितले आतां 1 म्हयन्यान कोड ऑफ कंडक्ट घेवपाचो आहा. मागीर सगळ्यांक फटयतले. मागीर म्हणटात मातशें इलेसांव आतां येता तुमचें मत मातशें आमकां दिया म्हणून. मत तुमचें घेतले आनी गोंय व्हरून घाटार विकतले. हो ह्या सरकाराचो प्लॅन आहा. म्हणटकर गोंयकार जर एक ना जाल्यार आमकां आमच्या भुरग्यांक फुडार ना. आनी आमच्या भुरग्यांक जर तुमी फुडार पळोवंक सोदतात जाल्यार फक्त गोंयचे पक्ष आनी एक काँग्रेस पक्ष. कित्याक काँग्रेस इतल्या वर्सां आशिल्लो. ह्या काँग्रेस पक्षान ओपिनियन पोल दिलो गोंयाक. जॅक सिकेरीन झगडून गोंय राखलें
पूण ओपिनियन पोल म्हणटा आमच्या देशान एकूच जाला तो काँग्रेस पक्षान दिलो. ताजे मागीर कोंकणी आमची मायभास तीच करुया राजभास म्हणून ती राजभास काँग्रेस पक्षाच्या टायमार मेळ्ळी. लोकांक झुजचें पडलें. फ्लोरियान माजान आपलो जीव दिवचो पडलो, बलिदान दिवचें पडलें. म्हणून काँग्रेसीच्या टायमार कोंकणी म्हणटा ती आमची मायभास ही राजभास जाली. सो अशे खूब गोश्टी काँग्रेसीन केल्ल्यो आहा आनी काँग्रेस आनी आमी एक जाल्ले आहा. एक कित्याक जाल्या? कित्याक हे बीजेपीन भरमसाट पयसो आहा, कोळशाचो पयसो आहा, कोळशाचो. हो कोळसो म्हणटा कितें? कोळसो म्हणटा भायल्यान हाडटात इम्पोर्ट करून, वास्को हाडटात आनी तो कोळसो काडून कर्नाटका पावयतात. हे कोळशान आमकां कोणाकूच फायदो ना गोंयकारांक. हो कोळशान आमचे पुलमांव भरतात आनी लोक मरतात. हे जेन्ना कोवीड जालें तेन्ना ह्या कोळशाच्या खातीर चडांत चड लोक वास्कोचे लोक मेले. पूण वास्कोचो आमदार म्हळ्यार मुर्मुगांवचो आमदार जो मिलिंद नायक म्हणून अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आहा, हो कोळसो देंवोवपाचो आनी तो कर्नाटकान व्हरपाचो हो धंदोच ह्या मंत्र्याचो, ऑफिशियल धंदो ताचो. तो कितें म्हणटा, गोंयकार मेल जाल्यार कितें जालें, आपल्यागे धंदो चलपा जाय, शो मस्ट गो ऑन. सो तागे शो चालू आहा आनी ह्या सायडीन गोंयकार मरतात. 3,500 गोंयकार मेले कोविडाच्या हातून. ऑक्सिजन ना, रातचो ऑक्सिजन हिंगाच्यान थिंगा व्हरून तो सिलिंडर बसोवंक मेळना म्हणून लोक मेले. बरे मनीस अशेच मेले. सरकार कितें करता? हो मुख्यमंत्री ट्रिपी मेजता. कितल्यो ट्रिपी जाल्यो आज? 5,000 ट्रिपी. 5,000 ट्रिपीचेर ताका कितले मेळटा? 500 रुपया मेळटा. 5,000 × 500 ताजो दिसवाडो जालो. गोंयकार मेले गेले ताका पडूंक ना. कित्याक तो मुखेलमंत्री निवडून तुमी हाडूंक ना. तो मुखेलमंत्री पर्रीकार कॅन्सर जावन मेलो म्हणून तो फ्लुकान जालो. हाका एक सर्त लागली आनी ही सर्त जी ताका लागल्या तातूंत तो गोंय व्हरून पावणेर ताणें गोंय पावणेर काडिल्लें आहा. म्हणटकर मूळ गोंयकार जे आहात आनी तुमी मूळ गोंयकार, तुमच्या खातीर हांव निवडून आयिल्लो आहा आनी तुमी म्हजे बरोबर सदांच रावल्या. आमी तुमच्या खातीर केलां आसत, पूण तुमचे वोट पडून हांव थंय आमदार जालां, हांव थंय मंत्री जालां आनी हांव तुमकां केन्नाच विसरूंक शकना. आनी ह्या मूळ गोंयकारांक फकत एक गोंयचो पक्ष समजूंक शकता. एक फक्त गोंयकारपण म्हणपी पक्ष मूळ गोंयकाराक रेस्पेद दिवंक शकता, ताका न्याय दिवपाक शकता, ताका जस्टीस दिवंक शकता. बंगाली पार्टी ओ दिल्लीची पार्टी मूळ गोंयकार म्हणटा कितें तें म्हजो म्हणून कळचें ना. जेन्ना ओपिनियन पोल जालो तेन्ना गोंयकारांनी 2 पानांक वोट मारलो, 2 फुलांक वोट मारूंक ना. आज हे बंगाली पक्षान फुलां हाडल्या. फुलां कसली ती? फूल म्हणटे गोंय व्हरून आनी खंय घालपाचें. आज एक व्हिडिओ व्हायरल जाता सकाळच्यान. व्हिडिओ कितें? 2 दीस पयलीं खंय ट्रेनीन भरपूर बंगाली आयले आनी तांकां हाडले आतां इलेक्शन जिखपाक. तुमी चोयलो तो व्हिडिओ? चोयला? चोवंक ना? दाखय रे कोण आहा तो भितर. व्हिडिओ लावून आयले तो. हे आतां मडगांवचें रेल्वे स्टेशन. ही ट्रेन आतां येता. आयले थंय बंगाली आयले. ही केसली भाषा कळली तुमकां? ही बंगाली भाषा. आईपैड ने भेजा है कि टीएमसी का काम करते हैं. हाँ मतलब टीएमसी का.
वोट करने के लिए आया? बच्चोय वोट करने के लिए आया म्हणतो खंयचे आयलो तूं हांसना काय तुमगे वोट तो मारून वचपा आहा तांकां हाडलेय तें करपाक आनी आयपॅक म्हणून आहा आयपॅक म्हणून ते व्हडले चिंतपी ते इलेसांवाक केशी मॅनिप्युलेट करून जिखोवप हो तांचो धंदो तांकां आतां गोंयांत हाडिल्ले आहा बरें आतां हे जर जिखताले जाल्यार प्रॉब्लेम नासलोलो हे जिखनाय हे वोट गोंयकारांचे फोडून बीजेपीक निवडून हाडपा खातीर आयिल्ले आहा बीजेपीन एक सर्वे केला गोंयांत 40 असेंब्लीन सीट आहाय 40 आमदार असतात बीजेपीच्या सर्वेचेर बीजेपी 10 जायना 9चेर उत्ता जिरकता म्हणून आतां ते मेळटा तांकां विकते घेवंक भोंवतात आनी जे विकते मेळनात ते वोट फोडूंक तांणी ह्यो पार्टी हाडिल्ल्यो आहा नाल्यार तूं म्हाका सांग 3 म्हयन्या पयलीं खंयची पार्टी येता म्हजे मनान आयिल्ले ते तूं मुख्यमंत्र्याचो कॅन्डिडेट म्हणून सगळे गोंयभर तुका फोटो घालता म्हणून ममता बॅनर्जीचो कसो लायला गोंयची नवी सकाळ म्हणून ती गोंयची पसून म्हणून बरोवंक कळोना गोणीची म्हणून बरयली बरयतना गोणीची म्हणून बरयली हांकां कोंकणी भासूच समजना आतां बरयतात ते म्हाकाय सांगलें ताणें तुका करुया चीफ मिनिस्टर थोडे आमचे फुल्ले अरे सर सगळ्या कडेन तूं पावतलो चीफ मिनिस्टर जातलो आमी मातशी चिंतया लोकांक विचारया एडवायस घेवया आमचे लोक म्हणपाक लागले कितें करता काय म्हणून गोंयचो पक्ष तुवें घडयलो गोंयकारपण राखपा खातीर एक बंगाली पक्षान तूं वचून भितर कसो मेळूंक शकता बरें तुका वर्सां आहा म्हणून तूं काय रिटायर जावपाचो ना तूं काय लुईजीन फालेर न्ही म्हणून जो जाला आतां एक्सपायरी डेटीचेर पावला तसलो काय तूं न्ही म्हणून तुजें वखद चलता आज मेरेन आमी जें कितें वखद लोकांक दिल्लें आहा तें वखद चलना लोकांकूय बऱ्याक पडना आनी हांव तुमकां उतर दिवंक सोदतां आमचे मतदारसंघान 30% म्हळ्यार ऑलमोस्ट 10,000 मूळ गोंयकार आहात हे मूळ गोंयकारांक आमचो पक्ष हो मेड इन फातोर्डा पक्ष गोवा फॉरवर्ड म्हणटा फातोर्डेच्यान वयर सरलो हो पक्ष तुमकां न्याय दितलोच आतां न्याय कसो दितलो न्याय दिवपाक खूब जाणांनी खूब भशेन सांगलें डॉरेटीन म्हणलें वुमन सेफ्टीचेर फ्रांसीस पिंटो म्हणटा एज्युकेशन वाडपाक जाय आमची भुरगीं वयर सरपाक जाय ट्युशनां जर आवय बापूय ट्युशनाक धाडटले भुरग्यांक जाल्यार ट्युशनां म्हारग पडटात आज म्हारगाय खंय पावल्या सगळ्यांच्या घराक गॅस आहा गॅस कितल्याचे पावलो सांग तूं म्हाका 1,000 जावपा आयलो दामूक सपोर्ट केल्यार गॅसाक डिस्कावंट मेळटा कोण पिया दादा बरोबर गेली ओ कोण ते जोसेफ सिल्वान व्हेली ओ कामिलान व्हेली खंयचो फॉर्म भरलो डिस्कावंट मेळटा गॅसाचेर मेळटा जाल्यार वसाय ना जाल्यार एकूच वखद आहा पयर 5 इलेसांवां जालीं ह्या 5 इलेसांवान बीजेपी पडली 2 कडेन पडनाका बीजेपीन प्रेस देंवयलो पेट्रोलाचो डिझलाचो सो तुका पेट्रोल डिझल गॅस जर सवाय जावपाक जाय जाल्यार बीजेपी पडपाक जाय सगळ्या कडेन पडपाक जाय नाजाल्यार आनी तो सवाय जायना कित्याक पेट्रोल म्हणटा तो प्रेस इंटरनॅशनल प्रेसाचेर डिपेंडंट आसता म्हळ्यार इंटरनॅशनल प्रेस जर वाडलो ब्रँड म्हणटात ताका इंटरनॅशनल रेट वाडली जाल्यार आमच्या देशांत पेट्रोलाची किंमत वाडटा पूण इंटरनॅशनल रेट देंवल्या तेन्नाय बी आमच्या देशांत पेट्रोल कित्याक वाडटा हें सांगपाक कोणा कडेन उत्तर ना हें उत्तर दाखोवपा खातीर ते गांवांनी काँग्रेस जिखली बीजेपी पडली बीजेपी पडनाका मोदी उठलो मोदीन सापकून एक शॉक लागतकर पेट्रोल देंवयलें डिझल देंवयलें आनी जर पेट्रोल आनी जर डिझल देंवपाक जाय गॅस जर आनी देंवपाक जाय जाल्यार बीजेपी पडपाक जाय आनी बीजेपी पडना जाल्यार गॅस वाडटलो आनी इलेसांव जावन जर जिखली बीजेपी गॅस रोखडो म्हारग जातलो मागीर तूं कितें करतलो कितें करतली तुमी दामूच्या घरा वतली दामू पडिल्लो आसतलो तो म्हणटा आपल्या हातान कांय ना तें मोदीच्या हातान आहा म्हणून म्हारगाय जर देंवोंक जाय जाल्यार बीजेपी घडोवंक जाय सादो फॉर्मुला हो आनी ताचे खातीर ह्या मूळ गोंयकाराच्या एकवटाक हांव उतर दिवंक सोदतां एक
की आमी हांगा फोटिंगपणां सांगूंक येवंक ना. आमी सांगूंक येवंक ना की आमी तुमकां इलेक्ट्रिसिटी फुकट दितले, ओ उदक फुकट दितले, ओ कितें तें गृह आधार मेळटा ताचेर 1000 एक्स्ट्रा वाडयतले, ओ काम मेळना जाल्यार तुका घरांत बसून 5000 पावयतले. ही सगळी फोटिंगपणां. आनी ही फोटिंगपणां सांगता कोण? हो खंयचोच गोंयकार पक्ष सांगना. हे भायलेच पक्ष सांगतात. हे भायले पक्ष कित्याक सांगतात? कित्याक फाल्यां पोट्टोकर तांकां तूं खंय दवरतलो? केजरीवाल म्हणटा की नंबर आहा तुजे कडेन? आहा? आगे मागीर आहा तुजे कडेन? आहा? हा? म्हजो आहा वो ना? निमिशागे आहा वो ना? हांवूय तर कितें फोट मारली हिंगा जाल्यार हांकां तुमी कानान धरूंक शकतात. पिटराक धरूंक शकता. अरे पिटर कितें उलयतालो काय म्हण त्या दिसा? आ तुगे सर व्हडलें उलोवन गेला आतां कितें जालें काय म्हणटे? हें तुमकां विचारपाचो हक्क तुमकां आहा आनी हो हक्क तुमी वापरूंक जाय. आनी हो हक्क तुमी एक समाजाची तुमकां जर फुडें वचूंक जाय, तुमच्या जर समाजाक फुडें व्हरूंक जाय जाल्यार आज जो तुमचो समाज जोडटा ताजी जोड दोबरात जावंक जाय. हांव तुमकां आज एक प्लॅन दिता. आमकां हें इलेक्शन तुमी इजी करात. फूल समाज आमचे बरोबर रावात. एसटीचे एक मनशाचे म्हळ्यार भुरगो तो जाणटो आज जर 5000 रुपया जोडटा जाल्यार ताचे इन्कम 10000 करपाचो. ओ 10000 जोडटा जाल्यार 20000 करपाचो. 20000 जोडटा जाल्यार 40000 करपाचो. 2 वर्सान हांव तुमकां उतर दिता. आनी कशें दिता तें सांगता तुका. दर्या आतां आमचो पर्रीकार पर्रीकार म्हळ्यार जोकी तो केन्ना रातचो केन्ना एक हें जातकच म्हाका फोन करता. बरो कितल्यांक फोन करता? मिलू कितल्यांक करता? 1:30 करता, 2 करता. मिलून काय सांगूंक जाता म्हणटा. हांव प्लंबर मरे म्हगे केन्ना जावपाचें सारकें आहा तेजें. तो आमचे बरोबर काम करतलो. आज तो बावडो जॉयन जाला. गळ्याक ताजे आमी हार घालात. आतां ताजी जावप कशी? केरळांत इतले प्लंबर आहाय, येदी ती व्हडली घरां बांदून आहाय. हो पर्रीकार असोच कसो आहा. ताका पर्रीकार म्हणटाय. ताका कोण बीजेपी पळयता ताका वायट दिसत. हो जोकी हाजो जर फुडार बरो जातलो जाल्यार आमी एक ॲप करूंक सोदतात. ॲप असो की जे प्लंबर आहा, जे मॅकॅनीक आहा, जे इलेक्ट्रिशियन आहा, जे आमच्या ह्या मूळ गोंयकार समाजाचे आहा तांकां एक ॲप करून सगळ्यांक तांकां गिरायक इजी मेळपाक जातलें. म्हळ्यार तुजे मनान लोक एप्रोच जातले. इजी जाता तें मागीर. तुका सोदूंक वचपाक गरज ना. एपाचेरूच तुजो कॉन्टॅक्ट जातलो. हो ॲप एग्रिगेटर म्हणटात पळय. आज जे टॅक्सीक कर म्हणटात ते कितें तें आमचे कसले ते ओला आनी उबर कशें आसता तशें सर्विसीस जे लोक दितात तांचे खातीर एक ॲप करून आमी तांचो इन्कम 2 वर्सान डबल करून दितात. जे शेतकार आहात शेतकारांक सगळें आमी फुकट दितात. सगळ्या कडेन उदक घालून सगळ्या कडेन इरिगेशनाचें हें करून म्हळ्यार ड्रीप नाजाल्यार स्प्रिंकलर इरिगेशन दिवन आनी ताजे फुडें जे आतां निमिशान म्हणलें की आमी दवणगिरीच्यान मशिनां हाडटात म्हणून ही मशिनां आमी विकती घेवं येता. म्हळ्यार आमचे शेतकार जेन्ना शेत रोयनात तेन्ना दुसरे कडेन खंय जंय रोयता तांचे वचून निवंक शकतात. आनी हे जे दवणगिरी जंय जोडटा ते आमचे फातोर्डा एग्रो वर्क्स जोडूंक शकता. आनी हाजे खातीर एक कोऑपरेटीव सोसायटी करून दिता. हांव इमिजिएटली करया. इलेसांवाचे पयलीं करया. इलेसांवान वोट मारतलेच म्हणून म्हणटा हांव तुमकां. हांव जाणा तुमी आमकां आमचे बरोबर आसात आनी आमचे बरोबर रावतले. आनी गोंयकार म्हणून तुमचो कायदो जाता एक गोंयकार पक्षाक आदार दिवपाक. दिता हो दितली हो दिवची ना सांगाय म्हाका. आनी हें हांव करून दिता तुमकां. भुरगीं आहा भुरग्यांक ट्युशनाची तर डिफिकल्टी जाता. म्हजो येदो व्हडलो हॉल आहा. ट्युशन टिचर लायता. 10वेक आनी 12वेक भुरग्यांक ट्युशन फुकट दिवपाक. ट्युशनूच फकत एसटी भुरग्यां खातीर करता. फुडें कितें जाय तुका? पयलें म्हणटा भुरग्याचें एज्युकेशन. बरो शिकलो जाल्यार ताका फुडार बरो मेळटा. ताजे फुडें कितें? नोकऱ्यो लागूंक जाय. नोकऱ्यो कित्याक लागनात? प्रायवेट सॅक्टरान इतल्यो नोकऱ्यो आहा. आज सिपला म्हणटा थंय इतले सगळे भायले लोक आहा. गोंयकार खंय गेले? ह्या आमचे शिकिल्ले भुरग्यांक कित्याक नोकऱ्यो मेळना? तांचे खातीर खंयच्यो नोकऱ्यो अवेलेबल आहा, खंयच्यो नोकऱ्यो उगड्यो आहा, मेळूंक शकतात. ह्यो कोण तांकां दिता? हे कोण तांकां इन्फॉर्मेशन दिना? ते इन्फॉर्मेशन दिवपा खातीर एक सेल करतात आमी. आनी हे जे सगळे पोसल्यात हे ताजे लिडर आसतले.
आनी जे नवे जॉईन जाले ते तुमचो फुडार तुमच्या हातान. आनी हेच आमी म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शनाक सांगलें फ्युचर रेडी फातोर्डा म्हणून. आमचे फातोर्डा म्हणटे शार आतां फुडें सगळे गोंयाक एक मॉडल आमी दाखोवपाची गरज आहा की आमचे भितर एकवट आहा आनी आमचे भितर जे कॉन्ट्रॅक्ट रस्ते सगळे आमचे चकचकीत आहा. सगळे कॉन्ट्रॅक्ट फातोर्डेच्या लोकांक मेळूंक जाय. किस्तोर कॉन्ट्रॅक्टर ताका कित्याक काम मेळना. हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना सगळीं कामां ईच एंड एवरी काम गोंयकार ST मनशाक मेळटालीं. आतां हो सावंतवाडीचो सरकार आयला आनी केरळी कॉन्ट्रॅक्टर भितर आयले. हें कित्याक जायना. हें आमी करतात. आमकां एक चान्स दियात. गव्हर्मेंटान रावपाक चान्स दियात. आनी गव्हर्मेंट रावपा खातीर तुमी म्हाका निवडून दितलेच पूण दुसरे कडेन वचून दुसरे आमदार जिखोवंक चान्स दिया. हांगा जर मातशें सोंपें जालें जाल्यार दुसरे कडेन भोवंक मेळटलें. हांगाच जर तुमी फाटीं फुडें येवपाक लागले जाल्यार हांगाच म्हाका रावन बसचें पडटलें. हो एक चान्स तुमी आमकां दियात. आनी दिलो जाल्यार हो हांव सरकार जो करतलो काँग्रेसी बरोबर करतलो. हे सरकाराक आमी गोंयकारवादी सरकार म्हणटात. गोंयकारवादी म्हणल्यार कितें म्हळ्यार गोंयकाराच्या सायडींतलो सरकार जो गोंयकाराक पयलो चान्स दिता. प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हणटात. म्हळ्यार कितें पयलो न्याय पयलो चान्स मूळ गोंयकाराक. कित्याक मूळ गोंयकार म्हणटा तो खरो गोंयकार पयलो गोंयकार तो खरो गांवकार आनी ताजो इंट्रस्ट पयलो व्हरप हो आमचे पक्षाचो धर्म जाता. हांव कोंकणा आसूं तुमी क्रिस्तांव आसूं नाल्यार आनी कोण मुसलमान आसूं पूण आमी गोंयकार म्हणून आमचो धर्म जाता की गोंयकाराक गोंयान पयलो न्याय दिवप. आनी हो आमचो पक्षाचो मुद्दो आहा. आनी हो मुद्दो फुडें व्हरपा खातीर मूळ गोंयकारांचो कायदो जाता आमचे बरोबर रावपाक. आनी हांव तुमकां उतर दितां. धरया हे एग्रीकल्चर जालें नाल्यार टॅक्नॉलॉजी हाडून. टॅक्नॉलॉजी म्हणल्यार कितें टॅक्नॉलॉजी म्हणटी ही की जोकी जो प्लंबर आहा हाका काम मेळूंक जाय आनी तो एक प्लंबर बरो प्लंबर गोंयकार प्लंबर आहा म्हणून कळपाक दुसऱ्या गोंयकारांक एक चान्स मेळूंक जाय. नाल्यार कळप कशें ताजी एडवर्टायज करप कशी ताणें हाजेर घालप प्रुडंटाचेर ताका पयशे पडटात. पयशे खंयच्यान हाडप ताणें ते हे आमी आमची एक ॲप करून ताका आमी एडवर्टायज करतात. आपशीच तुजी जोड जातली. तुवें काम करचें पडटलें. आयतारा एक दीस फेस्त करपाचें उरिल्ले दीस फेस्त ना काम करपाचें जोडपाचें एक केरळी जोडून घरां बांदता ताजे बरोबर व्हडलें घर बांदपाचें. व्हडलो भाकार जावपाचो. सगळ्यांक भाकार जावपाक चान्स आहा. मूळ गोंयकारा भितर कितले बरे स्पोर्ट्समॅन आहात. आज फुटबॉल म्हणटा तो खंय पावला. फुटबॉल गोंय आतां हारत आहा ह्या दिसांनी. कित्याक फुटबॉलाचो मंत्री जो आहा ताका फुटबॉल म्हणजे खबरूच ना. तो गांधी मार्केट जाणा. ह्या बाबू आजगांवकाराक कितें खबर आहा फुटबॉलाचें. सो फुटबॉलान जर फुडें वतले जाल्यार एक स्पोर्ट्स अकॅडमी जाय कोचिंग जाय. मेंटल हेल्थ मनीस आज डिप्रेस जाल्लो आसता. स्पोर्ट्समॅन म्हणटा तो मोगान पडटा कोण चेडवाचे मोगान आसता. ताका मेंटल हेल्थ ताजी बरी आसूंक जाय खेळचे पयलीं. आनी सावधूय घोट आसूंक जाय. हे कोविडाच्या टायमार सगळ्यांक त्रास जाल्ले आहा. डॉरेटीन सांगलें आमचे तियात्रीस भावांक कितें जालां तें. तियात्रीसांक 5,000 सरकार दिवपाक फुडें सरले. 5,000 कितें जाता 5,000 म्हळ्यार भीक ती. आनी तांणी घेवप म्हळ्यार आनी लॉस ती. तांचे एक तियात्रिस्टार एक डायरेक्टर जो आसता ताजेर एक 50 जाण सुमार जगतात. डायरेक्टर सोडून लंडन वचपाक लागले नाका म्हणून जायना म्हणून. मागीर आमचे दायज जितें दवरतलो कोण. हे तियात्र म्हळ्यार कितें. हे तियात्र म्हणटा ती आमची संस्कृती आमचे दायज. आमी समाजान खंय चुकता विजय सरदेसाय खंय चुकता जाल्यार म्हजी कातरबाजी ते तियात्रान करतात आनी हांव मागीर सुदारता. हें जावंक जाय. पूण हे दायज जितें कोण दवरतलो. तियात्रिस्टां खातीर तियात्र म्हणटा तें आमचे इस्कॉलान शिकोवंक जाय. सिलेबसान येवंक जाय. एक सब्जेक्ट आसपाक जाय. नाल्यार नवें जनरेशन तियात्रिस्ट जातलो कित्याक. कितें फायदो आहा ताका तियात्रिस्ट जावन. ते म्हणटा रातची 3 येवचें पडटा म्हणून. तियात्र चोयता कोण. तियात्र तितले लोक चोयताय. तितले लोक चोवन फायदो ना. ट्युरिस्ट येता ताणें चोवपाक जाय. ट्युरिस्ट कित्याक चोयतो. तूं म्हणटालो तियात्रान कितें आहा तें नासता. तें जर ट्युरिजम सर्किटान घालें जाल्यार ट्युरिस्टाक झक मारीत वचून पळोवचें पडटा. एक दीस आमी गेलीं ऑस्ट्रियेक इन्सब्रूक म्हण थिंगा. हांव आहा उशा म्हजी चली आहा आनी कोण फ्रेंड आसले. ते म्हणले तुमच्या हातून
हें करप तें करप आनी एक तांचें तियात्र अशें चोवप. आमी गेले थिंगा तियात्रान 100 युरो 200 युरो तिकीट. 200 युरो म्हळ्यार कितले आतां 20,000 रुपया जाले ते आतांचे कोतान. ते टायमार 18,000 रुपया आसतले. ह्या 18,000 रुपयान 100 युरो म्हळ्यार कितले जाले 100 हय ना 2,000 रुपया जाले. 2,000 रुपया तिकीट. एक बियरीचो बरें मग दितात आनी तूं बसता आनी फूल तियात्रान तूं कांयच सोंसपना. कितें कोता कांयच कळना तुका. लास्टाक ते चोयताय इंडियन आहा म्हणून. लास्ट एक म्हणटात सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा. आमकां बरें दिसता अवश्य आमकां चोयले ताणें आमकां. 2,000 रुपया पचले. बियर कितली एक ग्लास बियर कितलो पडटा 100 रुपया वयर वचना तो. उरिल्ले प्रॉफीट. आज तियात्रिस्ट तिकीट कशी विकता 100 रुपयान विकता. 150 रुपया. 150 रुपयान कितें जाता ट्युरिस्ट जो येता तो 500 रुपयान येवपाक तयार आसता. हें कल्चर म्हणून सांगलें जाल्यार. पूण तें कल्चर म्हणून आमी प्रमोट करनात. आमी फक्त तियात्र कॅप्टीव दवरलेले आहात तितलेंच ऑडियन्साक. आनी ते ऑडियन्साक पसून हो दामू नायक चेअरमॅन आहा हाका लॉस दिसपाक जाय की एक तियात्र रवींद्र भवनान जाता ते तियात्राक 10,000 रुपया आमी दितात. गोवा फॉरवर्ड पार्टी दिता. कितें म्हणल्यार तांकां अर्द क्रावड दवरपाक लायला. कोविडा खातीर फुल्ली भरप ना म्हणून 50% कॅपेसिटीचेर चलोवप म्हणून. आनीक तुमचो प्रेसिडेंट येता नड्डा वो आनी कोण प्रमोद सावंत येवन हांगा भाशणां दिता तेन्ना सगळे गोरवां कशी लोक हाडटा ते कशे तियात्रिस्टांकू हो कायदो कित्याक हद्द येवंक जाय म्हणून. म्हणटकच हांकां गोंयकारांचे पडूंकूच ना. हांगचे गोंयचे कल्चराचे पडूंक ना. हो दामू नायकाक लॉज आसूंक जाय आशिल्ली की विजय पयशे दिता म्हणून. ताका कांय न्ही तें म्हणलें. तो चेअरमॅन आहा ते रवींद्र भवनाचो ताच्यान इजी सांगूं येता सगळे तियात्रिस्टांक फ्री म्हणून हॉल चल. कांय करूं जायनासलें. आमचे कडेन सरकार आसलो. आमचो चेअरमॅन आशिल्लो तो प्रशांत नायक म्हणून. खंयच्याय गोंयकाराचे बरे प्रोग्राम आहा जाल्यार इन असोसिएशन विथ रवींद्र भवन म्हणटाले आनी स्पॉन्सर करताले आमी. हॉल फुकट. तांकां खूब आदार जाता. हॉल फुकट म्हळ्यार 20,000 रुपया फायदो जालो. हे खंय चिंततात हे गोंयकारांची चिंतीत ना. गोंयकारांची चिंतना म्हणून आमकां हो असलो सावंतवाडी सरकार मेळटा. आनी जर गोंयकारवादी सरकार जाय जाल्यार मूळ गोंयकार म्हणटा ते आमचे बरोबर फूल आसपाक जाय. आनी हांव तुमकां उतर दितां सगळ्या हातून तुमकां रिप्रेझेंटेशन मेळटलें. तुमी करता तो धंदो तुमकां पयलो चान्स मेळटलो. निमिशान म्हणलें एग्रीकल्चर आमकां हॉटेलांनी मार्केट दी म्हणून. सगळीं हॉटेलां पळया घेवंकूच जाय म्हणून हांगाचें हें आमचें ऑर्गेनीक म्हणून. उरिल्लें आहा तें तुजें हें मारिल्लें म्हणून कितें तें वखद मारिल्लें म्हणून कॅन्सर जाता तें म्हणून. खपया शेकां घालया हातून शेतांनी शेकां घालूंक परमिशन दिता आमी दिवया. पुणून 24 वरां फूल वर्सभर पांचवेचार आसूंक जाय. वर्सभर कितें नाल्यार कितें रोवंक जाय नाल्यार शेकांत कित्याक येतलो मनीस. बरे बरे जागे आहा मुरिडा तुमी फाटल्यान तें हें केलां तो व्हाळ उस्पिला पळय तो काय बरो आहा. बरो टुरिस्ट स्पॉट जावंक शकता. तुमी सगळे एक जायात शेतकारूच एक जायात आनी एक शेक घाला. हांव म्हज्या घराच्या फाटल्यान आमच्या ऑफिसाच्या फाटल्यान घालपाचो आहा बायलांक दिवपाचो आहा. ह्या दिसांनी आमचें मातशें स्लो जालां. येनाय पयशे सगळ्यांचें बरें ना तें. फक्त पयशे आहा म्हणटा हे बंगाली पार्टी कडेन वो दिल्लीच्या पार्टी कडेन नाल्यार चोरयेचे पयशे जे चोरल्यात ते बीजेपी कडेन आनी कोणा कडेन पयशे ना. म्हणटकर सगळ्यांक त्रास जाल्लो आहा आनी आमी हें सगळें करपाक तुमचे फुडें आयिल्ले आहा. म्हजो प्लॅन आहा तो ओवरऑल कम्युनिटी म्हळ्यार सगळे मूळ गोंयकार समाजाक ST समाजाक फुडें कसो व्हरप आनी हे फुडें व्हरपाक आमचे कडेन कॉन्क्रीट प्लॅन आहा. आनी हो कॉन्क्रीट प्लॅन जर ह्या प्लॅनाक आशिर्वाद दितले तुमी जाल्यार आमकां इलेसांवाक मातसो आदार करा. आमी तर खंय चुकतात. आमचे भितर जर कोण सारको ना असो तुमकां दिसता कित्याक 1-2 कॅन्डिडेट तुमी आमचे उडयले जावंक शकता की आमची चूक जाली मतांय फुटलीं. पूण हें जावन फावना. अशें जर जालें जाल्यार फुडें एक गोंयकारवादी सरकार आसचो ना. गोंयांत तुमी गोंयकार न्ही म्हणून जातले. हे भायले जे येतात पळय ट्रेनीन तांचें गोंय जातलें तुमचें न्ही. आज मेरेन तुमकां गोंयांत चड करून फातोर्डा मतदारसंघात एक ST बायल एक रस्त्यार बशिल्ली काडल्या पुलीस तुमकां त्रास दिता. कोण भाजीकार बसता कोण त्रास दिता सांग म्हाका तूं. खंय ST समाजाक त्रास जाता
त्रास जाता जाल्यार आमी सोडचे ना तांकां, कित्याक म्युन्सिपालिटी आमचे कडेन आहा. एसटी समाजाक जाय तें केल्लें आहा आमी आनी जाय तें करपाचें आहा फुडें. आनी तुमकां सांगिल्लें आहा भुरग्यां खातीर कितें करता. जे भुरगे शिकले, शिकून मागीर सेल्फ एम्प्लॉयड जाले, प्लंबर जाले, इलेक्ट्रिशियन जाले, मॅकॅनीक जाले, तांचे खातीर आमी कितें करतले. ताजे फुडें बायलां खातीर कितें करतले, शेतकारां खातीर कितें करतले, हो सगळो प्लॅन आमचे कडेन आहा. आनी फुडलें हांव उलयना, फुडलें खूब आहा. सरकार जालो जाल्यार गोंयकारवादी सरकार कसो जातलो, कोळसो कसो आमी धाडटले घरा, कोळसो आमकां नाका म्हणून. गोंयांत इकॉनॉमी कशी आमी वाडयतले. काजिनोच नाका, काजिनो आहा ते बंद कर म्हणना हांव, पूण आनी काजिनो नाका. आनी कितें केल्लें आहा, काजिनोचे पयशे नवे लोकांक प्रॉमीस केल्या की आनी बोट्यो हाडा म्हणून. आनी बोट्यो हाडा आनी पयशे पयलीं दिया. ते पयशे पयलीं घेवन ह्या आमदारांक विकते घेतात. हो जयेश साळगांवकर म्हणटा तो गेला, ताका विकतो घेतिल्लो आहा. ताणें अनावन्स केलां त्या दिसा लुक्रेटीव ऑफर्स वेर कमींग म्हणून. लुक्रेटीव ऑफर्स म्हळ्यार कितें, म्हळ्यार बरे ऑफर आयले, बरी बॅगां आयलीं, बरी सेटिंगां जालीं. ही सेटिंगां कोणाच्या पयशांची, ह्याच काजिनोवाल्यांच्या पयशांची. हांचे पयशे घेवन सरकार घडोवंक सोदता ते, आनी हें करून गोंयकारांचो फुडार काबार करूंक सोदतात. मुख्यमंत्र्याचो PS आहा OHD तो बर्वे म्हणून, ताणें एक हें घालां, वी शूड नॉट बी अ कॅपिटल फॉर नथींग, फॉर अगेन्स्ट एवरीथींग म्हणून. वी शूड बी अ कॅपिटल फॉर कजिनो म्हणून. म्हणजे हे मनीस जे आमची भारतीय संस्कृती, जे आमचे देवळां, आमी हिंदुत्व उलयताले, हांकां आज फकत जुगार म्हळ्यार कजिनो आनी गांजा म्हळ्यार आनी नशली पदार्थ हाजेर हे धंदे करूंक सोदतात. हांचे कडेन कांयच प्लॅन ना, हांकां कांय बोड ना आनी हांकां गोंयकारांचें पडूंक ना. असले सरकाराक आमी घरा धाडपाची गरज आहा. आनी हो जर आमी घरा धाडटले जाल्यार फातोर्डेच्यान मूळ गोंयकारांचो एकवट करया. आनी हो मूळ गोंयकारांचो एकवट आज केला म्हणून सगळे जे मानेस्त ज्यांनी इनिशिएटीव घेतला आनी जे लोक जॉयन जाल्या तांकां हांव परबी दिता, उतर दिता की जें कितें हांवें उलयलां हें हांव 2 वर्सांत करून दाखयतलों. दाखयना जाल्यार तुमकां तोंड हांव फुडें दाखोवचो ना, इतलें हांव तुमकां उतर दितां. आनी तुमी म्हाका आदार करतलीं, गोवा फॉरवर्ड पक्षा बरोबर तुमी रावतलीं ही हांव आस बाळगितां. हांगा तुमी सगळीं आयलीं, लेट जाल्लें आहा, सगळीं बरे भशेन रावलीं, पूण तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. बिफोर आय गिव वोट ऑफ थँक्स, हांव स्पोर्ट्साचेर उलोवचो आसलो, पूण म्हजी 2च उतरां. सर विजय सरदेसाय म्हणल्यार आमचे भुरगे स्पोर्ट्सांत फुटबॉलांत खूब हुशार, आनी एक पॉलिसी गव्हर्मेंटान करूंक जाय. स्पेशली जेन्ना हे भुरगे खेळटात आनी चड फावटी इंजर्ड जातात, तांकां घरा बसचें पडटा, तांच्या आवय बापायन दिसपेर सोडोवचो पडटा, आनी ते बेकार केन्ना कामाक वेतात तेन्ना बेकार उरतात. तशेंच ऑफिशियल्स रेफ्री जावं तांकांय बी रेफ्रींग करतना आडकोळी येतात आनी एज जाली म्हणटोर घरा पडटात. तेन्ना ही पॉलिसी काडूंक जाय गव्हर्मेंटान की आफ्टर their certain time they should get something for their good work. आनी ही म्हजी 2 उतरां हांव तुमकां. पेन्शन अशें येस ऑफ कोर्स, बिकॉज दे आर गिविंग. हे आमी स्पोर्ट्स पॉलिसी नवी करून नवो सरकार स्पोर्ट्समॅनांक पेन्शन हें आमी करतले. पूण ताजे फुडें हांव तुका सांगता, फातोर्डा मतदारसंघा खातीर नर्सरी कशी म्हळ्यार भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर, भुरग्यांक फॉरवर्ड व्हरपा खातीर एक्सपर्ट कोचिजांक चड करून मूळ गोंयकाराचे भुरगे जे आहा जांकां त्रास जाता, जांकां हू मे नॉट अफोर्ड बेटर स्टँडर्ड बट हू कॅन प्ले बेटर फुटबॉल दॅन अदर्स, ते करपा खातीर आमी सामकें म्हळ्यार प्रायोरिटी नंबर 1 दवरतले. सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारच्यो ह्या उतरा खातीर, कित्याक हीच म्हजी भावना आसली. कित्याक जायते फावटी आमकां अडचण्यो येतात आनी सर विजयान आमकां एक आश्वासन दिलां की सरकार जातलो आनी बरो जातलो आनी आमच्या खातीर वावुरतलो. आनी हांव आतां वोट ऑफ थँक्स दितना चड देव बरें करूं म्हणटा सराक. आमकां हे ST समाजाक इतले बरे भशेन मानान रेस्पेतान एकठावल्यात आनी तुमकां सगळ्यांक हाजीर जालेल्यांक तुमी एक उतराक आमकां पाळो दिलो
आनी स्पेशली जे यूथ आसात व्हडे उर्बेन आनी बरे मनान तुमी एकठांय जाल्ल्या खातीर सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा चलया फुडें.